नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। रानां आमची काबार जाली, जनावरां गांवांत पावली। 8-10 दीस पयले परवरी आमी एक हरण पळयलें आनी काल पयर आमच्या वेरें गांवांत मेन रस्त्याक जो रस्तो कानोळे वयता म्हणजे जो मंटप आसा त्या मंटपा समोर एक मोठो आमकां मेरू पळोवपाक गावले। ते आबाळ इतके भरकटले अवस्थेन आसा, तुमी पळयतले व्हिडिओन तुमकां दाखयता हांव। ते व्हिडिओन पयल्या उपरांत पळोवचे तेजी परिस्थिती कितें जाल्या ती। तेका दिसलें आपण खंयचे तरी बाबा हितून पावले काय म्हणून, कित्याक तेंचें आयुश्य जें रानानूच गेल्लें आसा पळय तें आतां थोड्या दिसांनी तेंकां रानां पळोवपाक गावचें ना। हेका लागून ही जनावरां आतां गांवांत घुसपाक लागलेली आसा। हितून नवल कांय ना। जे आमच्या गोंयांत राक्षसी वृत्तीचे जे राजकारणी आसा, जे तेंकां कांयच अजिबात पडलेलें ना, जो गोंयचो विध्वंस करपाक फुडें सरलेले आसा, तेंकां लागून आयज आमचे रानां दोंगर हे काबार जाल्ले आसा। आमचो टीसीपी मंत्री आसा विश्वजीत राणे, तेजी बायल ज्या महामंडळाचे अध्यक्ष आसा वन, ते दोगांयकू हे अजिबात पडलेले ना। रानां कशी काबार जावची, नेवे नेवे प्रोजेक्ट कशे गांवांत येवचे आनी जनावरां कशी गांवांत येवची हो तेंचो एक एजेंडा आसा। अरे बाबा विश्वजीत राणे, तुज्या वाळपयेन कितकी रानां उरल्या ती आमकां खबर ना आनी कितकी तुवें काबार केल्या ती। पण आमचो वेरे गांव, परवरी गांव, जो सुकूर, साल्वादोर दो मुंद म्हण, पिलेन गांव ह्या वाठाराचेर वेगवेगळी तरेची जनावरां रावतालीं, ते दोंगर आयज तुवें परमिशनां दिवन काबार केल्ले आसा। तेका लागून ही जनावरां आतां आवडी गांवांत भोंवपाक लागली आसा आनी तेंकां मनशांक पयल्या उपरांत एक भयभीत जाता ती। कारण कित्याक तेंकां दिसता मनीस म्हणजे आपली खंय तरी शिकार करतले म्हणून। तेका लागून ही जनावरां आतां सैर भयर धांवपाक लागली आसा, परवरी हायवेर म्हण, आमच्या वेऱ्या गांवांत म्हण। येदा कदाचित फाल्यां समज ही जनावरां बिबटे वाघ म्हण, एलिफंट म्हण, बाबा कोल्ले म्हण जे उरले जाले आमच्या रानांनी, फाल्यां ते प्रत्येकाच्या घरांत घुसतले। हेका जबाबदार मरे फक्त सरकार आसा। कित्याक सरकारान जो एजेंडा घेतलेलो आसा पळय, आमचे डेव्हलपमेंटाच्या नांवान जे विविध प्रकल्पांक परमिशनां दिवप आनी सर्वसामान्यांक काबार केले तेंच्यांनी, लायटीक, उदक, रस्त्याक आनी गार्बेजीक, तशेंच आतां हे गांवांत रानांत जी जनावरां आसा पळय न्हू, तेंकां सुद्दां काबार करपाचो हेंचो एक एजेंडा आसा। परत सुद्दां गोंयकारांनो जागे जायात, प्रत्येक जाण भायर सरात। तुमच्या गांवांत जे समज दोंगर बिंगर उरल्या, रानां बिनां उरल्या जाल्यार हे प्रकल्प येवपाक दिवं नाका, विरोध करा। राजकारणाचेर विश्वास दवरूं नाका। हे राजकारण फक्त आपल्या स्वताच्या फॅमिलीचो फायदो कसो जातलो पळय तेचो तेंचो एजेंडा चल्लेलो आसा। येणाऱ्या काळांत जी पिढी आसा ती सुद्दां बरबाद जातली, तशी गांवांत जी बाबा जनावरां आसा ती सुद्दां बरबाद जातली आनी एके तर्फी आमचो गोंयचो विनाश जावपाक टायम लागचो ना। जागे जायात गोंयकार, जागे जायात। देव बरें करूं।